ओके फाटल्या दिसांनी तुम्ही म्हटलं की शेतां बुडोवंक दिवचें पण अजूनही ते शेतां बुडोयत आसा थंय शेतां बुडोवपाचे तांकां 8 दीस दिल्या लास्ट काय करून तेंचेर FIR केल्ली आसा ओके मामलेदारान ऑर्डर दिल्ली आसा जर 8 दिसां भितर जर सुकना जाल्यार म्हाका विचार ओके फुडलें तेंचेर कितें करपाचें पळय हांव रेडी रावलां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आतां उलयतलो तीच गजाल पण तांकां हांवें ऑलरेडी टायम दिला FIR तेंचेर तूं पेपरार येयला वाचला आसतलो तुवें मामलेदारान ऑर्डर काडलें की FIR करा FIR करून भितर उडया पण अजून ते आयकना माफिया तांकां 8 दिसां भितर नीट करतलो.